like, subscribe and get notified. A theft was reported at Azad Jama Masjid in Bicholi on Sunday 9th February wherein a youth stole cash from the donation box. The residents claimed that the thief wasn't a Bicholi resident as they would have identified them easily. Police have launched an investigation into the incident. The residents have urged the Masjid committee to appoint a security guard to prevent such acts in future. आमच्या मस्जिदान एक इन्सिडेंट जालो. तो इन्सिडेंट असो जालो की आमची ती कॅश पेटी आसता ती आमकां ती पेटी कोणी ती फोडलो आनी व्हिडिओ कॅमेरान दिसता तो भितर आतां डायरेक्टली येता आनी डॅरिंगान येता आनी तो पेटी फोडटा आनी वयता आनी परत येता आनी हें करता. आमी ते CCTV कॅमेरा लायल्ले तेतून आमी कॅप्चर केले पण तेका ट्रेस करपाक आजून कोणी आमी पुलिसीन कंप्लेन बी केला अजून ट्रेस करूंक ना. तो ट्रेस जाता म्हणून सांगला तेजो फोटो बिटो सारको दिसता. पयर हांगा एक घटना घडली. आमचे डोनेशन बॉक्स आसता मस्जिदीन ते खूब वर्सां जालीं तशेंच आसा. केन्नाच असले प्रकरण घडोवंक नाशिल्लें पण एकटो भुरगो येयलो ते दिसा आनी तो हे दारान येयलो मेन डोरान आनी ते ओपन करून ताका हे लॅच कशें आशिल्लें ते उगडले तेणें बेगीन पयशे भरले आनी इवन इवनिंग टायम तो 7:50च्या सुमार म्हाका दिसता इवनिंग त्या टायमार अशी आमचे वयर क्लास बी भुरगे ल्हान भुरग्यांचे आमचे क्लास चालू आसता. संडे आशिल्लो तेन्ना भुरगे नाशिल्ले हांगा सामसूम आशिल्ले थंड आशिल्ले तेन्ना हे प्रकरण घडलें. अशें प्रकरण घडचें ना कित्याक ल्हान भुरगे सुद्दां मस्जिदीन येता आनी ही चोरी असली एक फोडपाची ही फर्स्ट टायम घडलेली आसा म्हाका दिसता. तेन्ना कॅमेरान सुद्दां ते जाला हे कॅमेरान येयला तो व्यक्ती भुरगो कोण तो म्हाका दिसता चड न्ही तो 20 वर्साचो आसतलो 20-22 वर्साचो बी असो आसतलो अशें दिसता म्हाका. तरी आसतना आमी हेजे फुडें काळजी घेवंक जाय कित्याक तो भुरगो हांगासरलो लोकल म्हाका दिसना आयडेंटिफाय जावंक ना. पुलिशेन येवन प्रकरण ते तेंचे हे चालू आसा इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. तर आमचो हांगा आमचे मस्जिदीची प्रॉपर्टी खूब व्हडली आसा आनी आमची कमिटी जी आसा हेंच्यांनी एक म्हाका दिसता की हांगा एक सेक्युरिटी दवरपाक जाय आशिल्लो इतक्या व्हडल्या हे करपाक हँडल करपाक. तर हांगा सेक्युरिटी हेंच्यांनी सेक्युरिटी गार्ड किंवा असो कोण मनीस तांकां ना हांगा. तर तो तेंच्यांनी दवरूंक जाय आसलो कित्याक की ती येदी व्हडली प्रॉपर्टी आसा.